सुरगीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्यांचे सुरगीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्यांचे सुरगीचे राज आमचे देवाच्या भुरग्यांचे. बोबडीनो तुमकां सगल्यांक देव एक कुरपेन भरलेलो दीस दिवं आनी आमी सांत आमी खुशालकायेन वांटो घेवया सगळे बळान सगळे उमेदीन आनी देवाच्या आत्म्यांक उलो मारून बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी जो आसा जो आसलो आनी जो आमचे मदें सदांच आसतलो त्या देवाची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बऱ्याक बरो वायटाक वायट हे आमच्या सोयंबान आसा, पूण ह्या सोयंबाचेर जोयत व्हरूंक आनी बऱ्याक बरें करूंक तशेंच वायट करतल्यांकूय बरें करूंकूच न्हय पूण त्या वोन आशिर्वाद दिवंक जेजू आमकां आपयता. आयज आमी साद्या काळाचो 7वो आयतार पाळटाव तेन्ना आयज पवित्र बालपणाचो दीस समरमतना दर एकल्या भुरग्या खातीर देवाक दिनवासता. तें देवाक जाय ते भाशेन ह्या कुटुंबाक भेटयलोल्या वर्सां वाडूंक हो आमचो आवंडो बापाक उबारता आनी तांचे सगळे होक आनी अस्मिताय एकामेकाच्या आशिर्वादान आनी सहकारान फावो कोर म्हूण आयच्या मिसांत मागुया. बोबडीनो बऱ्याक बरो वायटाक वायट दोड्याक दोडो तुवें म्हाका केलाय तेच मापान हांवें तुका फारीक केलां. पण क्रिस्तांव धर्म तशें न्हय. जायते फावटी घडये अदी करून उतरांनी एब्युजीव वर्ड्स आमी घडये दुसऱ्याक दुखयला जायत. आय बीन व्हेरी रूड टू पीपल म्हणजे दुसऱ्याक एकदम मनीस कसो उलयता आसतना हांवें पळोवंक ना. आयचें कालचें आनी फाल्यांचें सगळें काडून उडयलें. दुस्मानकायेन घडये आमी जियेल्या हांव रागान घडये रावल्या हांव खूब विकोटाय बिटनस काळजान दवरल्या. बदलाक येवपाचें चिंतलां बदलाय घेतला. आयज फकत चिंत तूं कितल्या जाणां कडेन उलयनासतना आहा पळय तें ओतो तुज्या घरान तुज्या घरा भायर तुज्या शेजाऱ्या लागीं आनी देव तुका कितें सांगता पळय तें आयज बोगसणे मागुया देवा कडेन. साहेब आमी चुकल्या तुजें उतर आमच्या जिविताची जोर करूंक जिविताची चाल करूंक वे ऑफ लायफ बोगसणे मागुया. हांव पयलें मागता देवा कडेन कित्याक हांवूय बी गुन्यांवकारी जायते फावटी आनी बोगसण्याच्याच मनान बरोबर म्हणया हांव पातकी की सोर्प दिवता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मरण चिंतून तोंडान चारून वायट दारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध हे पासत भाग्यवान सदांच कुंवार बरें सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिवितांक पावूं. आमीन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर Krista kakut kor
Krista kakutko Somya kakutko Somya kakutko देवान केल्ले सगळे बरेपणा बसत जायते मनीस आसात ते आमच्या नावेलच्या गांवांत बरे मनाचे बरे काळजाचे जायतीं घोव बायलां आसात एकदम बरी आनी एकदम बरेपणान चलतात हे सगळे बरेपण देवाची कृपा आमकां दिता आनी ताका लागून जाता आमचेच कुशेन न्हय त्या पासत देवाक महिमा आर्गां दिवया महिमा देवाक उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गींच्या राया सुर्गीत वयदार देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा महिमा देवा उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत काकूत तू बापाच्या उस्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवाक उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवाक उंचुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी मागुया तुझ्या काळजांतले मनांतले मागणे देवा मुखार दवर आयज करीत भशेन स्टॅनली आनी डायना फेर्नांडीस रातवाडो ती सायबीण मांयक करीत भशेन चवदशी दिल्ल्या सगळ्या सायबीण मांय उदेशी रुजाई सायबीण मांय उदेशी फावो जाल्ले सगळे देणे बसत देवाक आर्गां दितात तांचे बसत मागया तुजो जर कोण दुस्मान आसा वो तूं कोणाचो तर दुस्मान जाल्यार त्या मनशा बसत माग जाणें तुका वायट केलां त्या वेळार त्या मनशा बसत माग जाणें तुका दुखयलां खोर उतरां म्हणल्यान तुका गाडयो मारल्यात तुका तुजें नांव उबयलां आनी अशे भशेन तुका जायतें वायट केलां तें तुका खूब दूख जाल्या आयज त्या मनशा बसत माग आनी तुका पेखवणी घे तुका देवाचो आशिर्वाद घे तेच बरोबर पीटर पेरेरा दॉम पेद्रो आपलो वाडदीस समरुमता ताकाय बरेपण जिवितान मागून घेवया तशेंच चर्चिल आनी फातिमा आपलो खेरीत भशेन लग्नाचो दीस मनयतात तांकां बरेपण जिवितान काजारी जिवितान कुशालकाय आनी बरेपण मागुया तुमची आनी आमच्या गांवांत आनी कोण वाडदीस समरुमता लग्नाचो दीस मनयता वो लग्न जावंक तयारी करता तांकांय बरेपण मागया जायते जाणांक देवाची काकूत फावो जावंक जायतीं कडेन कोण पिडेन आसात दुयेंत आसात तांकांय बरेपण मागया हॉस्पिटलान आसात घरां सोंसतात घरान पिडेन आसात आनी तांचो जायती सेवा चाकरी करतात आमी कितें मागोंक ना आनी मागोंक नको तेंय बी देवाक सांगुया भुरग्या बाळांचेर उदी करून तरणाट्यांचेर आशिर्वाद मागुया बरो सरकार आमकां देवान दिवंक मागत रावया देवा तुजी जाणवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुजी खुशी आमी जाणा जावंक पावूं हे परी उतरांनी तशें करण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव
पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनांच्या ससनांग आमेन. साम्युएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सावलू उठलो आनी इस्रायेलाचे 3000 विसून काडलोले मनीस घेवन जिफेच्या अरण्यांत देंवलो. दाविदाक सोदून काडूंक जिफेच्या अरण्यांत तो गेलो. रातच्या काळोखांत दावीद आनी अबिसाय फौजेक मेळूंक गेले. आपले तकलेशी दोनी रापलो बालो तोपून दवरून सावलू फौजे मोळार एका तोंबूंत न्हिदलोलो आसलो आनी ताचे सोभोवतीं अब्नेरा बरोबर फौजूय आड पडलेली. तेन्ना अबिसायान दाविदाक म्हणलें, तुज्या दुस्मानाक आयज देवान तुज्या हातांत घाला. तर बाल्याच्या एकाच धोक्यान ताका हांव आतां दोतोरेक तोपतां. एकूच धोक्को पुरो, 2 धोक्याची गरज ना. पूण दाविदान अबिसायेक सांगलें, ताका मारी नाका, कारण सर्वेस्पराच्या माकलोल्यांचेर कोणें जोर हात उबारलो तो गुन्यांवकार जायनासतना उरूं आनी दाविदान सावलूचे तकले कडचो बालो आनी उदकाचो गाडगो घेतले आनी ते आपले गेले. कोणेच पळोवंक ना, कोणूच नकलो जालो न्हय म्हूण कोण एक जागो जालो ना. तो ते सगळे न्हिदलोले, कित्याक सर्वेस्परान धाडिल्लो न्हिदेचो भार तांचेर पडलोलो. दावीद आपले वाटेन वचून वय दोंगराचे तेंगशेर पयस रावलो. तांचे मदें वाटेची लांब अंतर आसली. मागीर दाविदान सावलूक म्हणलें, राजाचो बालो हो पळे आसा. कोणें एका तरणाट्यांक हांगा येवं दी आनी तो व्हरूं दी. जोण एकल्याच्या प्रामाणीकपणा आनी विस्वाशीपणा प्रमाणें सर्वेस्पर मजुरी दिता. आयज तुका सर्वेस्परान म्हज्या हातांत घालो, पूण सर्वेस्पराच्या माकलोल्यांचेर हांवें म्हजो हात उखल्लो ना. देवाचें उतर. जबाब. सर्वेस्पर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी सोकतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब. सर्वेस्पर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे अकमान बक्षिता, सगळ्या वायटांक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवाडटा. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायेचो मुकूट घालता. जबाब. सर्वेस्पर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग. सर्वेस्पर कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोट करून पेटोना. ताचे काळीज काकलुतीचो थेवो. ताचो क्रोध सदां उत्ता तसलो न्हय. तो सदां काल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो ख्यास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. जबाब. सर्वेस्पर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग. उदेंत आनी अस्तूम जितलो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोणवालायेन वागयता तसो सर्वेस्पर आपली भक्ती कोत्तल्यांची दया कोत्ता. जबाब. सर्वेस्पर सगळोच कोणवालाय आनी माये मोग.
बागेवन पावलोन करीतकारांक बरयलोलें पयलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, शास्त्रांक अशें बरयलोलें आसा, पयल्या मनशाक आदवान देवान जिवा मनीस केलो, निमाण्या आदवांक जिवीत दिवपी आत्मो केलो. आत्मीक तें पयलें दिश्टी पडना, पूण मनशाच्या सैमा परमणें तें. त्या उपरांत आत्मीक तें. पयलो मनीस जमनीतावन घडलोलो तो मातयेचो, दुसरो मनीस सर्गीचो जसो तो पयलो मातयेचो, तशी मातयेची ती ताची सारकी, आनी जसो हो दुसरो सर्गीचो तशी सर्गीची ती हाची सारकी. म्हणटच जशें आमी मातयेची मनशाच्या रूपकाराची जाल्या, तशी आमी सर्गीच्या मनशाच्या रूपकाराची जातल्या. देवाचें उतर हें उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सुरवेस्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमकां म्हाका कान दितल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरें करात, ताचेर शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. कोण तुका एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुज्या आंगोश्त काडून घे, ताका जुबोय व्हरूंक हाडाय नाका. तुजे लागीं मागीत तितलें दी, तुजी वस्त काडून व्हेल्या ताचे कडेन परतून ती मागूं नाका. येरांनी तुमचे सोरीं केलोलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सदशीं करात. तुमचो मोग करतेल्यांचोच तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. तर पातकी लेगून आपणाचो मोग करतेल्यांचो मोग करतात, आनी तुमकां बरें करतेल्यांकूच तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. पातकी पर्यंत तशेंच करतात. जांचे लागीं परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात, तांकांच तुमी कितेंय उश्णें दिशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें. दिलां तितलें परत घेवच्या मनान पातकी पातक्याक उश्णें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात, आनी परत घेवची आशा दवरिनासतना यारांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मोजरी मेळटली आनी परमेस्पराचीं भुरगीं तुमी जातल्यात. तर अनउपकार्यां आनी वायट व्यासोरीं तो कोण वाळो. तुमचो बाप दयाळ तशींच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात आनी ती तुमची नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्याक बोगसात आनी तुमकांय देव बोगशितलो. दियात आनी तुमकांय मेळटलें. बरें चिक्कार दामून चेपून हालोवन वतो सोर सुयेन बरोशें माप तुमचे उंटीन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्याक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, जेन्ना आयच्या देवाचें उतर हांवें वाचलें तेन्ना म्हाकाच आयज सेरमांव करचो वो ना करचो अशें दिसलें. कित्याक हें उतर म्हाका लागता कित्याक हांव सेरमांव सांगतां कितें करूंक जाय पळय तें सांगतां, पूण तें हांवूच करिना म्हज्या जिवितांत. आनी देखून पयलें अशें दिसलें करचें वो ना करचें. आनी मागीर चिंतलें करतलो, इल्लेंशें तरी करतलो. कित्याक म्हाकाच हो सेरमांव हांव पळय सांगतां तो तुमकां सांगना, तो म्हाकाच सांगता. आरशान जसो हांव उलयतां तशेंच उलयतां म्हूण सजमतां. बाबा भयणीनो,
क्रिस्ती धर्म कितें आनी क्रिस्त मनशाचें जिवीत कितें जावंक जाय तें आयची वाचपा आमकां किरीत भाशेन सांगून दिता. क्रिस्टियनिटी इज अ वे ऑफ लायफ. क्रिस्तांव धर्म एक जिविताची चाल, इज द कल्चर. क्रिस्तांव धर्म न्हय वाती पेटोवपाचो, क्रिस्तांव धर्म न्हय फकत रेतीर वाचपाचो, पूण क्रिस्तांव धर्म आमच्या जिणेंत तो जियोवपाचो. आनी ते पासत जेजू क्रिस्त आयला न्हय आमकां एक धर्म दिवंक. जेजू क्रिस्त आयला आमकां नव्या जिविताची चाल शिवंक, न्यू वे ऑफ लायफ. आनी न्यू वे ती कितें ती आमकां सरळ ह्या वाचपांनी मेळटा. तूं क्रिस्तांव, तुजो ट्रेड मार्क कितें? आयज आमकां ब्रँडेड वस्तू जाय, ब्रँडेड ड्रेस, ब्रँडेड शर्ट. कोण म्हाका एक दीस सांगूंक लागलो, फादर तुवें म्हजें पॅन पळयलां, तें पॅनाक कितले पयशे ते जाणां? हांवें म्हणलें ना रे बाबा, 25,000 म्हणूंक लागलो पॅनाचे, ब्रँडेड तें. भाऊ भयणो, क्रिस्तांव जिवीत ब्रँडेड जिवीत जातलें जाल्यार कितें आसूंक जाय तुजें? दुस्मानाचो मोग. दुस्मानाचो मोग म्हज्या काळजान एक पाद्री कसो ना. हांव फिरगोजेन वावर करता तेन्ना सगळेच म्हजे इश्ट आसचे नात, जायते म्हाका दुस्मानूय बी आसतले. पूण ह्या दुस्मानाचो पासून मोग हांव करिना. आनी ह्या दुस्मानाचो पासून जे म्हज्या वावराचेर घडये आडकोडी हाडटात तांचे पासून हांव मागना. हें सगळें म्हजें फोकाण. देखून क्रिस्तांव म्हण कशें गमतलें? आमी क्रिस्तांव म्हण देवाचें शिश्य म्हण कशें गमतलें? जेजूचे पाटलावदार म्हण. जेन्ना आमकां दुस्मानाचो मोग करपाची आनी ती करपाची आमच्या जिविताची चाल जाल्यार इट बिकम्स अ वे ऑफ लायफ. जशें आमी उस्कार घेता, उस्कार घेवंक आमकां सांगूंक नाका न्हय म्हण आमी एफर्टूय करूंक नाका, तेच भाशेन आमची दुस्मानांक भोगसुपाची, म्हाका वायट करतेल्यांची, म्हाका तांकां बरें मागपाची म्हज्या जिविताची चाल जावंक जाय. आमकां शुभ मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 5व्या वेसरान मेवता. किरीत भाशेन आमकां अशें मेवता की दोळ्याक दोळो, दांताक दांत, tooth for a tooth, an eye for an eye. हामुराबीस कोड ऑफ लॉ. अशें म्हणलेलें तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, नाव आय टेल यू. दॅट वॉज दॅट टायम. पूण म्हज्या जिवितान आनी हांव देव कसो तुमकां सांगता, वायट मनशाक तूं आडाय नाका. म्हणजे दोळ्याक दोळो, दांताक दांत, तूत फॉर अ तूत. हें मनशाचें सैम. तुवें म्हाका दुखयला, हांव तुका दुखयतां. तुवें म्हाका गाडी मारली, हांव तुका गाडी मारतां. तुवें म्हाका एक थापट मारलें, तूं म्हणटालो थँक्यू म्हणटा. कोण थँक्यू म्हणटा? पयलीं थापट कोणें मारला? ताणें मारलें म्हणटा. तुवें थँक्यू, हां तुवें म्हजें थापट मारलें, थँक्यू तुका म्हणटा ना. नॅचरल रिएक्शन ठा करून उडोवपाचें. तूं दांडा मारता, हांव कोयता मारता. आनी जिविताची चाल, दॅट्स नॅचरल. आनी आयज जेजू कितें सांगता? गो बियॉन्ड द नेचर, वॉक अ मायल एक्स्ट्रा, नॉट बी सॅटिस्फायड विथ डुईंग द मिनिमम. आमी क्रिस्तांवांक कशीं, वी आर कॉल्ड टू डू द मॅक्झिमम. सगळे कोत्तात तशें हांवें केलें जाल्यार कितें फरक पडटा? कितें फरक पडटा? क्रिस्तांव म्हण ह्या गांवांत कशें आमी दाखयतले. हांव आयज आमच्या गांवांत म्हापशासान कडबाबडे टिचरी आयल्यात ह्या इस्कॉलाच्यो. कांय फादर डोनेशन आमी कुपनां विकूंक आमी इस्कॉल बांदता, आमकां कांय पयशांची गरज आसा. म्हणलें या, लोकांक फोर्स करिनाका, कोणें दिता जाल्यार खुशेन घेया म्हटलें. म्हाका तांची अपुरबाय दिसता. कित्याक जाणा, आयज काम करपाचो दीस न्हय तांचो, आयज सुट्टी. पूण टोरी आसतना आपल्या इस्कॉलाच्या मोगा खातीर ती आयज आयल्यान, दे आर डुईंग समथींग एक्स्ट्रा बियॉन्ड. पूण आमी ते पोत्त ती इस्कॉलान गेलीं आनी सांगलें, सिस्टर आमी काल इस्कॉलान तिकेटी होपोवंक गेल्ले न्हू, आमकां ऑफ दी, एक दीस कॉम्पेन्सेटरी ऑफ दी. हें सारकें ना. हें कोत्तात अशें केलें जाल्यार तांचो वावर निर्फोड. पूण ताणें सांगलें, सिस्टर आमी होपोवंक गेले पूण आमी हाल्यां इस्कॉलाकूय येता. हें बरेंपण. डुईंग समथींग एक्स्ट्रा, वॉकिंग अ मायल एक्स्ट्रा, हें जावन आसा क्रिस्तांवपण. भाऊ भयणीनो,
आयज ह्या विशयाचेर वरांच्या वरां उलोवंक येता, पूण थोड्यो वस्तू आमच्या जिणेंत आमी घालूंक पळोवया. पळयात, पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, साऊल उठलो आनी इस्रायलाचे 3,000 विचून काडलेले मनीस घेवन जिल्फेच्या हॉर्नांत देंवलो दाविदाक सोदून काडूंक. ताका मारूंक गेलो दाविदाक. कित्याक आतां राजा कोण जालो? दावीद जाला. आनी साऊलूक कितें जाली? नाटकाय जाली. रागान बोल्लो, तो राजा जाला. आतां दाविदाचो एटिट्यूड पळयात. साऊलूचो एटिट्यूड पळयलो आमी. तो राजा जाला, म्हाका नसाय, हांव खाट्टलो, हांव दाखयतलो ताका, हांव मारून उडयतलो. हें मन साऊलूचें मन, एटिट्यूड. दाविदाचें मनचें. तेन्ना अभिशान दाविदाक म्हळें, अभिशान म्हणलो दाविदाच्या भयणीचो चेडो, तुज्या दुस्मानांक आज देवान तुज्या हातान घाला. काय बरी ऑपॉर्च्युनिटी तुका दिल्या तुज्या दुस्मानांक काबार करूंक. तर बाल्याच्या एकाच धोक्यान हांव ताका दोरतोरेर तोपता म्हणटा पळया तो. एकूच धोक्को पुरो, 2 धोक्यांची आनी गरज न्ही, एकूच मारून सारको. पूण दाविदान अभिषेकाक सांगलें ताका मारी नाका, कारण सोर्वेस्पराच्या माकलोरांचेर कोणें जर हात उबारलो तो गुन्यांवकार जायनासतना उरता. आज ताका सोर्वेस्परान म्हज्या हातान घालो, पूण सोर्वेस्पराच्या माकलोलाचेर हांवें म्हजो हात उखल्लो ना. म्हाका चान्स पडटालो ताका मारूंक, पूण हांवें म्हजो हात उखल्लो ना. That's the greatness of a man. We must live for higher values. Spirituality of values. That's the good religion. भाऊ भयणीनो, आमची स्पिरिच्युअलिटी कितें, आत्मिकताय कितें. ताका मारूंक दाविदाक पळय संदी आसली, पूण ताणें घात घेतलो ना ताचो. केदें व्हडलें. आनी आयज शुभ वर्तमानानूय आमकां तेंच मेवता. तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात. तुमकां जोडटात तांकां बरें करात. तुमचेर शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात. रोमकारांक बरोवन खेरीत भाशेन बागेवन पावलू आमकां सांगून दिता. तो म्हणटा 12व्या आवेसरांत आमकां मेळटा, तुमकां दुमाळो दितेल्यांक आशिर्वाद दिया. तो आशिर्वाद म्हणटा ताचेर शिराप घालूं नाकात. खुशाल आसतल्या बरोबर खुशाल जायात. दुखेस्त आसल्या बरोबर दुखेस्त जायात. सगल्यांकूच एकेच तरेन मानान वागयात. गोरवान फुलोवन भोवू नाकात, पूण ल्हानांक खालत्यांक लागीं घेयात. आपुणूच शाणी म्हूण चिंतू नाकात. कोणाकूच वायट वायटान फारीक करूं नाकात. डू नॉट पे इवल विथ इवल. पूण सगल्या मनशांचे नदरेक कितें बरें तें करूंक सोदात. घडटा जाल्यार सगल्या लागीं शांतीन जिवंक तुमचे कडेन जाता तितलेंय करात. शांतीन जिवंक मनशां कडेन, तुजे बायले कडेन, तुज्या घोवा कडेन, तुज्या सासूमाय कडेन, तूं कडेन जाता तितलेंय तूं कर. मोगाच्या न्हू पेल्याची सूद घेवंक सोदू नाकात. फारीकपण घेवपी आसा तो देव. तुका वायट केला मरे, देव फारीकपण घेतलो. देव पळयतलो, तूं पळयनाकात. तूं राजा न्हय, तूं जुईज न्हय. आमी सगळे जुईज जाता आनी सगल्यांचेर फॉर्मण मारता, सगल्यांचेर निशेध मारता. फारीकपण घेतलो तो हांव, दिवंक जाय तें दितलो तो हांव. उलयता तो सर्वेस्पर, देव कोत्तलो. आनिकूय अशें बरयल्लें आसा, तुजो दुस्मान बुकेला जाल्यार ताका जेवंक दी. दुस्मान बुकेला जेवंक दी. ताचे भशेन लुती घाली नाका. आनी शेण हा म्हणाका, आनी कितें उतरां म्हणाका. तो बुकेल म्हूण तूं जाणा, ते कोरोना व्हायरस जालें म्हूण तूं जाणा, आनी त्या खातीर तो कोण ना, गाडी घे वच. आनी असलें जायत्यांनी केल्लें आसा. जायते आहात मनीस बऱ्या मनाचे, घोडे ते रागान रावतात. पूण जेन्ना कोण घोडे दुस्मान शेजारी दुखोवल्लो आसा तेन्ना शेजारी ताका फावला. घोडे शेजाऱ्यांक पोवसोंक दिना. फाल माता, वयता चलता आसतना कितें कितें म्हणटा, भोंवों दिना, चलोवं दिना. पूण जेन्ना तो गरजेक पावता तूं वच. कोणाची कित्याक अशें करून तूं ताका आपल्या कोरण्यांची लॉज भोगुशी करतलो. वायटाक तुजेर जैत व्हरूंक दिवं नाका, पूण बरें तें करून वायटाक हारय. भाऊ भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां म्हणण्याचें आमकां खेरीत भाशेन सांगून दिता की
हांव ताचो बदला घेतलो अशें म्हणो नाका. सोर्वेस्पराचेर पातयेवन रावतो तुका राखतलो. देव तुका राखतलो. दॅट्स द ब्लेसिंग. दुसऱ्यांचो बदला घेनाका. देव तुका राखतलो. गॉड वील टेक केअर ऑफ यू. असल्या भावार्थान भाऊ भयणीनो आमी जिवची गरज आनी हे भाशेन तर आमी जियेल्या जाल्यार जायतें बरेपण आमच्यांनी करूं येता. आनी फुडें आमकां अशें मेळटा की तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. कोणूय एका पोल्यार मारीत जाल्यार कित्याक जेजून लोकाच्या शुभ वर्तमानान एकेरीत भाशेन आमकां केल्लें दिसती पडटा. 23व्या आवेसरान आमकां जेजू करता तें दिसता. तो म्हणटा बापा तांकां बोगोस आपूण कितें करतात तें नकळत. मागीर ताणें सर्ती घालून ताची आंगोस्त्रां वांटली. जें कितें जेजून सांगलें तें आपल्या जिवितांत करून दाखयलें. बाय वे ऑफ एग्जाम्पल. आयज बरे एग्जाम्पल्स नात. आवय बापायचें बरें एग्जाम्पल भुरग्यांक मेळना. बरे लिडरांचें एग्जाम्पल आयज तरणाट्यांक मेळना. आमी म्हणटा तरणाटे वायट. ना, तरणाटे वायट न्हू. ते वायट कित्याक हांव पाद्री कसो घडये म्हज्या जिविताची बरी देख तांकां मेवली ना. आवय बापूय कशें जिविताची बरी देख बोगसणें दिवपाची दीस वॅल्यू सिस्टम भुरग्यांक बरेपण शिकोवपाचें पण तांकां देख मेवली ना. देखून तूं कोत्ताय आनी तुका कोण दिसता तुजो मोग कोत्ता तांचो मोग करूंक एकदम सोंपें. भाऊ भयणीनो आयज पवित्र पुस्तक आमकां सरळ सांगून दिता. क्रिस्तांव जावंक सोदताय मरे तूं. ऑपमूस घातली क्रिस्तांव जाता. बेंतीन घातले घालूंक जाय. गोड्याक रजराचें कोंत घातलें आनी कितें माथ्याक घातलें जाल्यार तूं ना. वॉक मायल एक्स्ट्रा. जेन्ना दुस्मानाचो मोग करता तांचे पासत हांव मागता. कितें जाता जेन्ना तूं दुस्माना पासत मागता तेन्ना तूं रागार जायना. यू आर सेंडिंग पॉजिटीव एनर्जी. यू आर ब्लेसिंग हिम. सायबा तेजें बरें कोर. ताणें म्हज्या भुरग्याचेर वायट केलां तूं ताचें बरें कोर. यू स्टार्ट ब्लेसिंग द वन हू पेन्स यू, हर्ट्स यू, एंड यू विल बी ब्लेस्ड. टेक इट फ्रॉम मी. यू स्टार्ट ब्लेसिंग the one तुका गाडयो मारला न्हू. यू स्टार्ट प्रेइंग फॉर हिम. लॉर्ड ब्लेस हिम. लॉर्ड ब्लेस हिम. लॉर्ड ब्लेस हिम. दिस इज द प्रिंसिपल. ओ खरो बरो प्रिंसिपल जेजू दिता. And you see God is acting in his life and he is becoming a changed person. तो दुसरो बदललेलो मनीस जाता. जेन्ना तूं ताका रागान फारीक करूंक सोदता तूं तुजे उस्तुंगी करूंक सोदता तुकाच वायट जाता. तुजे भितर तूं कितलें राग दवरता तें पॉयजन. राग पॉयजन आनी पॉयजन जावन तुजें आख्खें आंग विखाडें जाता. आनी जायते फावटी सायकोसोमॅटीक सिकनेसीस आमच्या जिवितांत भितर सरतात कित्याक आमी राग भितर धरला. जेजू आमकां टू रिलीज पॉजिटीव एनर्जी. आयज जायते जाण सांगतात जेजूचीं उतरां. कशी पॉजिटीव एनर्जी? यू प्रे फॉर द पर्सन. प्रे विथ सिन्सियर हार्ट. खरेपणी ताचे पासत माग. आनी जेन्ना तूं खरेपणी ताचे पासत मागता तेन्ना बरेपण येता. तर भाव भयणीनो आमी करूंक आमकां बोल्डे म्हण मागुया. उबी रावुया आनी सगळीं बराबर आमचो भावार्थ गोट करून म्हणया. सोतमानतान देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गान तर तुमी चार रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो. आमकां मारय थंय जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कूस सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो ताका निगिपिलो. तो मेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गा सोडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या अस्व्याक बसला. तुवें तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार पातकाचें भोगसणी कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमीन. हीच भशेन आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मिसावान ते वांटो घेतात म्हूण वळखून
एकामेकाक सहकार दिवंक आनी पाप सायबा आनी बिस्म सायबा सांगाता जेजूचें कार्य तांणी फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकद कर. आमच्या गांवांत वाड्यान ज्यो दुस्मानकायो आसात त्यो पयस करून आमी मोगाचो एकचार घडोवंक आनी जेजू क्रिस्ताचें मिसांव आमी फुडें व्हरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकद कर. आमच्या कुटुंबांनी शांती मोग आनी समजिकाय वाडोवंक आनी दर गरब्यान दुसऱ्या गरब्याची गरज वळखून तांच्या आदाराक सदांच पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकद कर. पवित्र बाळपणाच्या दिसा आमी हे पवित्र बाळपणाचे संस्थेंत वावुरतात तांचे पासत मागता. भुरग्यांक तांचे हक सदांच मेळोवंक आनी भुरग्याच्या बरेपणा खातीर सगलो आदार तांकां मेवल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची ताकद कर. तुमचे मागणी देवा मुखार दवरात. तुजो तर कोण दुस्मान आसा तुजे कडेन उलयना ताचें नांव घे आनी त्या मनशाक देवाच्या हातान घाल आनी सायबा जेजू ताचेर आशिर्वाद घाल. ब्लेस हिज फॅमिली. आमच्या इगोर्जेन क्रिस्म घेतली भुरगीं तयार जातात, तांकां तयारी करतात, तांकांय तांच्याय पासत मागुया. जायतीं जाणां फिरगोर्जेन बरो वावर करतात, तांच्याय पासत मागया. आयज आपलो लग्नाचो दीस वो आपलो जल्माचो दीस पडल्यार तांच्याय पासत मागात. दुनिया तुजे कडेन कितें मागचें तें हांव नको, पूण एकूच मागता म्हजे पुर्जेचेर तुजो आशिर्वाद. सगल्यांच्या घरांनी शांती बरेपण आनी दुस्मानाक बगसून कृपा दिसा दीस पडटी आनी खरी तुजी गोवाय ह्या नाविलच्या गांवांत आमी जावची कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. कितें घालताय त्या उड्या, कितें घालताय ते कालचे, यादीक बाबाच्या हातान. कितें वेदीर दवरताय, कितें घालताय त्या उड्या, कितें घालताय ते कालचे, यादीक बाबाच्या हातान. कितें वेदीर दवरताय, मोसोत मोवानीकू मोचें काळीसानी मो मोसो संतोसानी दू सगळी मोची जीन घालता. हे बलिदान आयज बाबाक मानता तसली जाल्यार पुरो म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सवेच्या दावाक सर्वेस्पोर मारून घेवन आनीक फावटी आमच्या दुस्मनांक आमी जांकां आमचो मोग करिनात, आमचेर वायट उलयतात, आमचें नांव पिड्ड्यार केलां, आमी दोळ्याक पळोवंक सोदिना, तेन्ना तसल्या मनशांक येवंड्यान सऱ्यान घाल आनी बापाक भेटय. आयज सगळे मांडपान रावतल्या आनी शिकेटी रावतल्या भाव भयणां पासत मागया तांच्या आयज परब कपेलान तर त्या गराब्यांनी संस्कार आसूंक. बापा तुका फावो तो मान दिवंक एक पवित्र रितीन आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाचे मोहिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताचे वरवीं सासणाचें सूख आमकां लाबय आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमीन.
सर्वेस्वर तुमचेय सवी आसूं तुमचे सावी आसा आमची काळजां बारुया ती सर्वेस्पराताय बारता सर्वेस्पराक सगळे बरेपणा बसत आमी दिनवासुया उयोश आमी करूंक फावो बापा सूर पदवीदारांनी सासनांच्या देवा सर्व कळे आनी सर्वताय आमी तुका आदीन वाचूंक आनी वाकडूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिल्लो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सडयली आमकां पातक्यांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखली आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनांचे महिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पोवीत पोवीत पोवी दरबारांचो सर्वेस्वर तूं Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उंचुर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उंचुर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परीन जेवण जातूच ताणें कांस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ती म्हज्या रक्ताची कास नव्यांनी सस्नीक कोराराचें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस मनशां पासत ते वरवतले हें म्हज्या उगडा जाग करात भावार्थाचो गोट परगोटुया तुझ्या कुर्सावानी आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया संवसाराच्या सोडवणार आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता हो जिवीत सोडलो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवन आनी तुजीच सदांकाळ सेवा करूंक आमकां हें बोळ फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां सगल्यांक ह्या गांवांत एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर सगळे मेल्ल्यांचो उगडास करात तुजी घरची मरून गेल्यान तांचो उगडास कर ह्या दिसांनी आमच्या गांवांत जायतीं जाणां मरून गेल्यान तांचो उगडास करुया तांकां तुजे इश्टगुतीन मेल्ले समेस्तांक तुजें पडसोडीत मुखार मोडपडींक फाव कर आमा समेस्तांची मिसा बेटेकाजेर आसात तांची किरीत भशेन दुस्मानकायेन येतात तांची कोर्टांनी मामलादारान केशींनी रवळ्यात तेंची आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस मनयतात तांची बापा सगल्यांची तूं दया कर दुयेंत आसात तांकां पेकोवणी दी म्हूण आमी मागता अंकवार मरे रुजाय सायबणी देवाचे माई सांगाती बागेवन दोन मृता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां बापा एक दीस तूं वांटो दी आनी तांचे सांगात हात तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगात त्या जेजू थाय
पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक बाबडीनो सगळे सांत भक्त ही जेजूची शिकवण दुस्मानांक बगसूची दुस्माना पासत वायट करतल्या पासत मागची शेजारी कोण मागतात ती करून जियेले अ बेसिक प्रिंसिपल जेजूचो जियेले आपल्या जिवितांत ऑफ रिलेशनशीप आनी आपणे बरे संबंध जोडले आनी तुमी मुगडास दवरचो जेन्ना तूं दुस्माना पासत मागता तो दुस्मान एक खालतो जाता आनी तुजेशी येता म्हाका उगड आसा एक फावटी हांव एक फिरगोरजेन आसलो कितें जाल्लें कन्फ्यूज हांव त्या फिरगोरजेन आनी एका मनशान म्हजेर लुती उडयली आनी म्हणूंक लागलो तूं पाद्री लोभ खाड आनी भायर बस गांवान वच नाजाल्यार काजार जा हांवें कांय म्हणलें ना आनी थोड्या वर्सांनी ताची बायल म्हजेशी आयली फादर हेल्प कर कितें जालें म्हजो चेडो ड्रग्स घेता हांवें पयली ऑपॉर्च्युनिटी घेतली आनी जंय ते घर आसा जंयसर असल्या भुरग्यांक साल्वार करपाचें त्या भुरग्याक दोतोरागेर घेवन गेलो त्या घरान गेलो ताचे पयशेय फारीक केले आयज पासून ती उपकारी जेन्ना तूं ऑपॉर्च्युनिटी घेता दुस्मानाक बरें करूंक यू आर ब्लेस्ड वीथ हॅपिनेस आय एम अ हॅपी मॅन टील टुडे टुमॉरो आय डू नॉट नो यू वॉन्ट हॅपिनेस फॉरगिव युअर नेबर्स एनिमीज तें बाप करूंक आपयता तर ह्याच बापाक ही शिकवण आमकां खोलायेन दी म्हण आमच्या मनान काळजान ही शिकवण खोलायेन घाल म्हण आनी जायत्यो कोट्टान बट्टान आसात त्यो केशी आमी सोंपोवंक पावतले हांव खेरीत भशेन ते हांव उपकार मानून म्हणुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सुरविस्परा सुरवायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सगल्यांच्या घरांनी सवस्काय दी सायबा शांती दी बोगसणें दी बरी भलायकी दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरपणारा जेजू क्रिस्ताचे आण्यांक आमी बरवंशान उतरयता अंतून आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सगळे तरेच्या बांदपासांतली आनी सोर भिरांतींतली दुयेंसांतली आक्सिडंटांतली आनी आकांतांतली वाटाय ह्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घालून तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तुमच तिका एकवटान सांबाळ चोवची येता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक आमीन सुम्याची शांती सदां काळ तुमचेय सवे आसूं तुमची सवे आसूं जेजूच्या नांवान एकामेकाक शांती दिया देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमची काकूत कर देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमची काकूत कर देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमकां शांती दी बापा तांकां बोगोस खुरसार ह्याचीसून आपल्या दुस्मनाक बक्षिले जेजू तुजे भाशेन म्हाकाय कुरपा दी म्हज्या दुस्मनाक बगसूंक बापा तांकां आशिर्वादान भर जे कोण उलयतात जे कोण वायट करतात तांकां सगल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर ह्या जेजू भाशेन जिवंक सोदतात दुस्मनाक बगसून ह्या जेजूचे खोल शीस जावंक सोदतात तितली सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कातुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली तुझी आज्ञा आमकां तुवें आमचो मोग केलो तसोच एकामेकाचो आमी आतां
एक तुजी यादने आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी यादामो कोचो बापान तुजो मोग केलो तसोच आमचो केलोय तुवें बापाच मोगान तूं रावलोय तशींच आमी तुज्या रावची एक तुजी यादन्या आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी यादामो कोचो एक तुजी यादन्या आमकां तुवें आमचो मोग केलोय तसोच एकामेकाचो आमी यादामो करचो उबें रावया. बापा जेजूच्या रोगताचें जेवण आमी काडून सर्गीचें सूख तूं आमकां बासयताय ही तुजी बासावणी बेगीन शार्ती पावय म्हण आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बसुया. बाबडीनो कालच्या दिसा इगोर्जेची सफाई केल्या बुतिकास आनी पयलो दांडो ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक आमी आनी आयच्या दिसाची मासाची मांडावळ केल्ल्यांक आमची शाबासकी. फुडल्या सोनवारा दीस इगोर्जेची सफाई करूंक सकाळीं 8:45 वाजता आंके बाश आनी बेले हे वाड्यांतल्या भाव भयण्यांनी येवचें म्हण मागता. भाव भयणीनो पयलीं जायतीं जाणां इगोर्ज साफ करूंक येतालीं. आतां एका वाड्यांतलीं 2, 3, 4, 5 जाणां सुमार आसतात. एक खुशी घडटा जाल्यार तुजें गोरें साफ करूंक तुजे कडेन घडटा हें नासतना रावो नाका. देव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, तुका बरी भलायकी दितलो. आनी कितें जाय तुका तो रावता. जायतीं जाणां वाड्यांतलीं घडटात तीं येतलीं म्हण रावता. गेल्या इतराक तुमचें धर्मदान जालां 53,288 तुमकां आमचे काळजांतान दिनवास हे तुमच्या उदारपणा बसप. फुडल्या इतरा 27 वेर सकाळीं 10:30 वाजता आमचे फिरगोस तरणाट्यांक कॉन्फ्ररी भाव भयणां सांगता सगल्या मोटरांचेर आशिर्वादाची रीत घडोवन हाडटात. त्या दिसा वॉलंटियर्स दाखयता ती मांडावळ तुमी सांबाळची. मिसाक येता तेन्ना तारायलेल्या जाग्यांचेर तुमची मोटरां दवरची. 10:30 सकाळीं 10:30 वाजता मोटरांचेर आशिर्वाद आसतलो फुडल्या आयतारा दीस. म्हणटच तुमची मोटरां घेवन येवन थंय आमचे कंपाऊंड आसा इस्कॉलाचो थंय सोर घेवन येवची म्हण लागता.
2 व्हीलर्स cemetery side in bandstand side आणि Bank of Baroda parking lot. 4 व्हीलर्स Rosary School ground, Perpetual Circle compound आणि college parking lot. 6 व्हीलर्स opposite Perpetual Circle compound and behind Union Bank. ही मातशें मांडावळ तुमी सांबाळची. फुडल्या इतरांक सेवाधर्मीक सेवकांची जमात सकाळी 11 वाजता कार्डिनल ग्रेशियस हॉलान. ह्या म्हयन्याच्या 28वेर आमचे इगोर्जेन सुमार 315 तरणाटी तिरावणी संस्कार घेतली. आमचो आश बीस फिलिप नेरी फेर्रांव आमचे मदें आसतलो. तांचे पासत ते भुरग्यां पासत तांचे आवय बापा पासत ती बरीं भुरगीं जावपाक आत्म्यान भरलेलीं भुरगीं जावंक आमी मागत रावया. तुमचे ते सान तांचे पासत मागचे म्हूण मागता. प्राचीत काळान 40 दीस विनंतींचे मागणें जातलें. 40 days ऑफ इंटरसेशन. सकाळी 9 ती सांजे 9 वाजता पर्यंत कोणाकूय खुशी ताणें एकेकाल्याक उपकारता आपापल्याक उपकारता ते बऱ्याक पडटा तो वेळ सोदून काडचो आनी आपली नांवां ऑफिसान दिवची म्हूण मागता. मार्चाचे 2 तारखेर गोबराचो बुधवार एश वेनिसडे इगोर्जेन सकाळी मिसां येपरी 5:30 6:45 8 आनी 9:30 दोनपारां 12 वाजता इंग्लीश भाशेन मिस आसतलें रोजरी एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट. कोणाक खुशी आसा ताणें बी येवं येता. सांजे 6 वाजता आनी एक मिस इगोर्जेन आसतलें कित्याक जायतो लोक कामांक वेता त्या पासत हें मिस दवरलां. तेच परी सगळ्या कॉपेलांनी मिसां आसतलीं. कॉपेलांतल्या मिसांचो वेळ आमी दर एका कॉपेलांत कोडयतले आनी चडसो जे कॉपेलांत मिस जातात त्याच वेळार जातले. प्राचीत काळाच्या पयल्या आयतारा मार्चाचे 6 सांकवाळ बावार्थ्यांची यात्रा वॉकिंग पिलग्रमेज आसतली. बारीक म्हायती आमी तुमकां येता त्या आयतारा आमी मार्च म्हयन्याच्या रुजायेच्या पावलांचेर दितले. प्राचीत काळान दर शुक्रारा 5:30 वाजता क्रुसाची वाट आनी ते उपरांत मिसाची भेट. ऑडिटेड स्टेटमेंट ऑफ फाब्रिका द इग्रेज द नेवाली 2020 आनी 2021 आमच्या फिरगोजकारांनी पळोवचे खातीर फुडले 3 दीस आमी ऑफिसान दवरतले. कोणाक खुशी आसा इगोर्जीचो एकावंट पळोवंक ताणें येवन पळोवंक तुमकां रायट आसा पळोवंक एकावंट्स ते पासत आमी हें दवरलां. बास्तोरा होली क्रॉस हाय स्कूल हांगातान सिस्टरी आनी तांचेर टिचर्स आयज आमचे मदें आसात. 84 वर्सां हें इस्कॉल आमच्या भुरग्यांक शिक्षण दित आसा आनी आतां ह्या इस्कॉलाची कांय भाग मोडूंक पावल्यात. बांदकामांचो वावर सुरू केल्लो पूण पॅन्डेमिकाक लागून चिंतलेली येणावळ येवंक नाशिल्ल्यान वावर फाटी उरला. डोनेशन कुपन घेवन ती भायर आसात. तुमी तांकां खेरीत भाशेन आदार दिवचो. फादर ब्लेज आमचो ह्या इस्कॉलांत शिकला म्हणटच इस्कॉलाक शिकोवन खंय खंय भुरगीं पावल्यात घडटा जाल्यार तुमी आदार दिवचो. प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स नावेली हाणें कळीत करूंक मागलां की ह्या म्हयन्याचे 27वेर सकाळीं 8 ते सांजे 5 वाजता पर्यंत 5 वर्सां आनी उणाय पिरायेच्या भुरग्यांक पाल्स पोलियो आसतलो. बोबडी न्हू एलिसांवां जालीं आनी एलिसांवां जाल्ल्यान निकाळ येवंच उरला. मार्चाचे 10 तारखेर येतलो पण देव थोड्यो वस्तू आयज सांगच्यो अशें दिसता आनी देखून सांगता. एलिसांच्या तेंपार जायते पयशे वांटले. पयशांचो फार केलो. आतां पंचायताची एलिसां येतली. आतां पंचायताच्या एलिसांक आमकां कितले पयशे मेळटले हें घडी थोड्यांनी आज अदमास केला आसतलो. इतले तरी पयशे वांटून तर एलिसां जातात जाल्यार फुडल्यान तुमी चिंतात एलिसां कितें जातलीं आनी गोंयचो फुडार कितें जातलो पळय तो. एकूच सांगपाचें आसा. म्हजें सांगपाचें म्हळ्यार हे पयशे कसले कोश्टांचे पयशे ओ दुसऱ्याच्या रोगताचे पयशे ते पडींचे. कोश्टांचे पयशे मोडूंक आगोड जाता. म्हाका जाल्यार दिसता हे रोगताचे पयशे दुसऱ्यांक नागोवन चोरून बसून केल्ले पयशे ते आमकां बऱ्याक पडटले वो ना ते जोणेक एकल्यान चिंतचें आनी तें देवाक बरें दिसलां वो ना तें देवाक तुमी चिंतचें. आतां दुसरो प्रश्न आमी विचून काडल्यात मनीस हे विचून काडलेले मनीस दुसरे पक्षान वेतेले वो ना ओ आपणे एके भाशेन जो चेंज ऑफ गव्हर्मेंट म्हण आमी कोणें मोत मारला ओ एंटी इनकम्बन्सी पिरियड अशें धरून मोत मारला त्यातूनच ते रावतले अशें जायत्यांच्या मनान तांकां व्हडलोसो विचार आयिल्लो आसा. हे डिफेक्टज आसल्यास तांचो निकाळ कितें जातलो असोय बी जायत्यांच्या मनान निकाळ आसा. म्हणटा आमी कितें करूंक जाय आतां आमी तांचे पासत एके भाशेन एलिसां तांचो निखाड बरो येवंक आमी मागूंक जाय. देव
कितें देवान कितें चिंतलां देवान कितें थारायलां तें एक सरप्रायज कसो देवान आमकां दिवंक आमी मागची गरज आसा. डेमोक्रेसी आमी जियेता जायत्यांनी म्हटलेलें पासून आयकलां तांचे आमी ते एक पाट जिखोन येयले म्हणटच आमचें कोण आयकता हांगा आमी चतूर रावंक जाय. आमी डेमोक्रेटीक मनशां पिपल्स पावर इज सुप्रीम हें आमी हें विसरल्या हांव ते पासत आतां उगडास करता कित्याक मागीर रडोन फायदो ना आतांच शिडकायता पिपल्स पावर ना जाल्यार ते आमकां नाचीत रावतले. अरे पयशे दिले लोक मरे पयशे दिल्यार पयशांक बोलता आनी काबार करता ना आमी शिडूक रावंक जाय आनी तांकां सांगूंक जाय दीस इज अ गूड टायम टू टीच टू सांगूंक बाबा तुमी करतात तें सारकें ना आनी कितें सांगपाचें आमी एके भाशेन सांगूंक जाय तांकां बाबा इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट तुमी पक्ष बदल नाका. इन द नेम ऑफ कार्यकर्त्यांनी आमकां सांगलें वर्कर्सांनी सांगलें आमी बूथ पार्टीज आसात तांचे कडेन विसावास केलो आनी आमी केलें ना. आमी तांकां सांगूंक जाय बाबा आमी तेन्ना जोरी तर ताणें कितें असलें आडगां केलीं आनी आपणे पयशे घेवन पक्ष बदलले आनी कितें अशें तुका मॅन्डेट दिल्लो तो ताणें पाळलो ना जाल्यार आमी तांच्या घरान नॉन वायलंट वेज उजार करून अहिंसा हें उजार करून आमी तांकां हे पावटी एके भाशेन शिकोवंकूच जाय. देखून हांव तुमकां पयलेंच एके भाशेन हांव सांगूंक सोदतां आमी म्हणलें म्हणटा तें सुदारपाचें ना. देफोर बी रेडी फॉर सेकंड बॅटल बी रेडी फॉर द सेकंड बॅटल. ते तर पक्ष बदलले आनी आपल्याक जाय तशें केलें इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट कोणाचो आपलोच लोकांचो न्हय. इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट ते तर कितें करूंक सोदतात आनी आपलेंच वी हॅव टू बी श्रूड इनफ आनी तांकां दाखोवन आमी कितें करचें तांच्या घरा वचून बसपाचें सगल्या लोकांक घरा वचून बसपाचें तांच्या आनी तांकां वाटूच दिवपाचें ना जाल्यार गोंय पिड्यार गोंय खाबार आमी न्हिदोन रावत जाल्यार लेट्स कंटिन्यू द बॅटल टील वी गेट जस्टीस. आनी ते शिकल्या बगर वॉट डेमोक्रेसी इज ते आमकां शिकोवंक नाका आमी तांकां शिकोवंक जाय वॉट डेमोक्रेसी इज इट्स पिपल्स पावर. उबी रावया. तुजें दोडे दांप आयज देवान तुका कितें सांगलां तें पळय. तुजो दुस्मान आसा ताचे पासत मागत राव एंड यू विल सी द ब्लेसिंग्स. तुजेर कितले आशिर्वाद येतात ते. सर्वेस्वर तुमचे सव्या आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या भुरग्यां आमच्या गांवचेर गोंया आसात आनी गोंया भायर आसात तांचेर आनी आमच्या दुस्मानांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या नांवान आनी मोगान तुमकां धाडटा. वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया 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 क्रिस्ता शांतीन वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया वायट कोतोल्या बोगसूया दुस्मानाक वेळ मारूया Istucio शिकोड्यो वेव्हारान घालुया एकाळीस मोनान चोलया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया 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 क्रिस्ता शांतीन वचूया वचूया क्रिस्ता शांतीन वचूया.